महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सस्नाच्या राया अमर अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर्वेस परासर पदवीदा देवा तू आधी आसलोय आता आसाय आणि सदांकाळ तुझी पदवी हाती घेऊन तू राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा तुज्या एकल्यास पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत रे तूं उलयलोय आणि कोण तुजें उतर आयकोन ते सत मानलें ताणें आपलें जिवीत जोडून घेतलें. तेंचं जिवीत जोडूंक सोम्या तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा सकाळीं तावन तुजें उतर आमी आयकल्या आणि परत तेंचं तुजें उतर परत आमकां तें आयकूंक तुवें फावो केलाय. वय बापा ह्या वेळार तुवें बसयल्लो बापा तावन बसयल्लो तो पवित्रत्म परत आमचें तें धाड धैर्यान तुजें उतर प्रगट करूंक तुजें उतर वाचूंक आनी तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत त्या सोम्यातय त्या देवा बापातय एक जावंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी सदांकाळ साश्टाक उरचें जिवीत आमी जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा. कोणाक मेळोवंक? तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे उतर आमी आयकुया. किर्तन 142 ओळ 5 एक पुटी आयकुया. शाम 142 वर्स 5. सर्वेस्परा तुका हांव उलो मारता. सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. तुका सांगता तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो. जियेतलेच्या देशांत जियेतलेच्या देशांत तुंस म्हजें दायज. तुंस म्हजें दायज. सगळीं सांगाता म्हणया पळयत पुस्तक उक्त्यारा आनी सगळीं सांगाता म्हणया. सर्वेस्परा तुका हांव उलो मारता. तुका हांव उलो मारता. तुका सांगता तुका हांव सांगता तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो. जियेतलेच्या देशांत जियेतल्यांच्या देशांत तुंस म्हजें दायज. तुंस म्हजें दायज. जियेतल्यांच्या देशांत तुंस म्हजें दायज. हें दायज तुमकां जोडूंक जाय गी. तर मोगाच्या भावा भयणीनो सकाळीं तावन 2 शिकोण्यो आमी आयकल्या वय मू. आतां ह्या 2 शिकोण्यो आयकून आतां आमकां कितें भोगता की म्हणून तुमी म्हाका जाप दिवचे नाका. हांव काल 2 क्वेश्चन तुमचे आमकां घालता. कितें क्वेश्चन्स कितें म्हणटात? सवालां. हां वय निंगी. हां सवालां 2 सवालां तातूंत एक सवाला 2 सवालां एक सवालाची जाप हांव तुमकां दिता पूण तुमी जाप दिनाकात. तुमी सोम्याक जाप दिल्या पुरो मावूनपणी जायत गी. हां पळया सकाळीं तावन देवाचें उतर आमी आयकलें वय मू. पळया सवाल हें सारकें आयकून घेया. ಒಟ್ಟಾರೆ मागीर देवाक सांगा नाकात. बापाय सांगाता पूत यादू. एका आपल्या बापाय सांगाता पूत यादू नाल्यार तुमकां पुता सांगल्यार आतां दुहांक राग येता देखून तशेंच म्हणचें. हां कोण बापाय सांगाता चिडकोन रावता पळय. चिडकोन म्हळ्यार सगळें बापाय चिंता तशें बापाय सांगाता चिडकोन रावता आनी चिडकोन रावून कोण पेल्याक सो पळय इल्लो राग दवरता. या कोणी कितेंय केलां म्हूण चिंतून कोणी ताचे वेळ राग दवरता या इल्लो मतीन मोसोर दवर न्हू बापाय सांगाता चिडकोन रावचो तसलो तुमी जायजे गी. या सगळें पाताक आदार जिणी संवसाराक नाका कोणाकच नाका. हांव या तुमी आमकां कोणाकच नाका म्हूण सांगून आमकां तिरस्कार करन आमी खंयी एका कोणशा फोडुल्ल्या आनी थंय तावन पाटी जेजू थंय येवन पळय जेजू थंय आयिल्ले तुमी जायजे गी म्हणून 2 सवाल वय मू. एक बापाय सांगाता रावून हेरांचो द्वेश मतींत आटोवन सोतसलो गी. या हे सगळें सांडून सोम्या थंय पाटी येवं सोतसलो तुमी गी म्हूण हे सवालाक जाप तुमीन दिजे हांव दिना. सोम्या कोणाक दिजे जाप पूण हांव सोम्याक म्हजी जाप हांव सोम्याक तुमच्या मुखार दिता. ऐका देवाचें उतर. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 ओळ 30 आनी 2 पयलें वास.
लूक 15:32. पूण तुजो भाव मौन पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकून गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. परत वाच. पूण तुजो भाव मौन पावुल्लो तुझो तुझो भाव मरण पावलो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. तो आता परत्यांत जिवन जाला. सुकून गेल्लो तो सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. परत्यान मेळ्ळा. वो पूत आनी कोणी न्ही, ही जाप हांवें सांगला पडली, इत्त म्हजी जाप कितें ती जावन आसा, ही म्हजी जाप या दुसऱ्या पुता बरी. सुकोन गेल्लो पूण सोम्यात आयलो. आनी ते कित्याक म्हळ्यार ते उतर आसा न्ही, ते खंतर आसा, ये या जेजू सरसी कष्टातेल्यानो, जेजूक आपोडा तुमी पिडेस लोकानो, ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा, बेजारा येन निराजल्ल्या भावा भयणीनो, जेजू ल्हाना व्हडांचो, जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो, जेजू आमा पतक्यांचो, जेजू आमा पतकी मनशांक बोगसूनचो एकलो सोमितो, रोदन करच्या दुबळ्या धाकट्यांक खरेंच बुजोवचो, ताका लागीं सरा तासो पाटलाव करा, सर्गा आनी संवसाराचो एकलोस. या एकल्याच दुनियात तुमी पाटी येत जाय. आतां हांगा खंतर गायलें वय मू, तुमी आयकलें गी, चित दिलें गी. मोगाच्या भावा भयण्यानो तुमी आयकलां, जेन्ना बापाय सांगाता आसले ते दोग पूत, एकलो पूत कितें करता, बापायक चिडकोन रावता, सगळें सांगाता बरें आसा वय मू, एकलो पूत आपलें सगळें घेता आनी चलता वय मू, पूण तो कश्टान पडटा. कश्टांत पडल्या कडेन कोणायची शाला आहा तो विसारिना. कितें करता, कश्टांत पडल्या कोणायची साला आहा विसारिना. बघा ताच्या मतीन तो चिंता, हांव म्हज्या बापाय सरसी वेता. आज सकाळी भावान तुमकां सांगतना थोड्यांक दुखलां जावं पुरो, मोगाच्या भावा भयणीनो, वो सगळी आतां वडोतान सांगली सगळी ताची सांगच्या ताका 3 दीस पावचे ना म्हणून, म्हाका ही जिणीत पावची ना. म्हज्या सोम्यान केल्लें बरेंपण सांगोंक म्हजी जिणीच पावची ना. हांगा उबो आसा, हे पळयत पुस्तकाची जाणवाय घेवन न्हय, पूण ते पळयत पुस्तकाचें उतर म्हजी जिणी जावन हांगा उबो आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तुमकां 1 वर्सां 2 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां तुमी बरें जावना म्हणटात न्ही, कित्याक तुमकां अशें भोगता म्हणलें म्हाका कळी जायना. पूण म्हज्या जिवितांत कितलें पयस हांव गेलो जाल्यार तितलें लागीं म्हज्या जेजून हाडलां. असलें बरेंपण, आज तें बरेंपण पळोवन आज हांव कोडीक मुखार दवरिना. आज म्हज्या आत्म्यान दिल्लो संतोश हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक उतर आयका, मागीर हांगा फाटी सांगता. झेफानिया आवस्वर 3 ओळ 14 एक पटी वास. झेफानिया चॅप्टर 3:14 वास. सियोनाचे दुवे सियोनाचे दुवे. आतां दुवांक मात न्ही, आज घेता पुतांक आसले, आज दुवांक पळय मुखार दवरता पळय देव उतर. आज दुवे आनी पुता इस्रायेला उल्हासान गितां गा. उल्हासान गितां गा. जेरुसलेमाचे दुवे संतोष बरीच जा. कितें म्हणटा हांगा सर, हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा, संतोष बरीत जा. जर कित्याक आमी हांगासर येवन संतोष बरी जायना, कित्याक संतोष नातल्या म्हाका सोम्याच्या पांयान तळा संतोष भरपूर मेळ्ळा. मोगाच्या भावा भयणीनो, भरपूर तो संतोष म्हज्या जेजून म्हाका दिला, दितलो न्ही. तुमकां थोड्यांक सांगतना बेजार जाता, पूण कितें करचें, हांगा आमकां हें तुमचें तर आयकोंकूच फावो केला. हांगा आमी कितलें देवाचें उतर दिता आसतना, ह्या तितवणी दिता आसतना मागीर तुमी मनशांकच मुखार हाडटात. हांगा येतना आमकां सांगचें पडटा. मोगाच्या भावा भयणो, काल आमकां पाद्रेबान सांगलां, आमकां कळीतच जायना. आमी हेरांक मानवोवच्या खातीर, हेरांक कळोवच्या खातीर आमची मागणी जातात. अशें तुमी मागतात 20 ते 25 वर्सां बसा, कांय जायना. जर हे सगळें सोडून सोम्याक मानवो, तूं एक पातकी म्हूण वळखून जर तूं सोम्याक येवन सोम्याक तूं सांगताय जाल्यार त्याच घडये, आतांच यस घडये. कळीत आसा की तुमकां, कळीत आसा की
जर त्या सौम्याक मा तुम्ही आराधना करताना सौम्याच्या नावा खातीर ताणे केल्ले बरे पण तुम्ही मुखार दवरता तर त्याच घडये मोगाच्या भावा भयणीनो, त्याच घडये दुखता न्ही सांगताना दुखता की तुमकां दुख जे सुवार्थ कितें आसा? कष्ट तेल्यानो वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी आयका लागीना. एक वळ आयकया माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11 वळ 20 आनी 8. आमकां कळी जाय जे संवसार तुमकां हें कळीत करिना पूण देवाचें उतर तुका कळीत करता मोगाच्या भावा भयणीनो. संवसार तुका खंय वचूं खंयच्या जाग्यार वचूं सत तुका कळीत करूंक साध्यच ना. जर या जाग्यार सौम्याचें उतर मात्र तुका सुडका दिता, समाधान दिता, शांती दिता, मात्र न्ही सर्गींचे राज तुका दिता. ऐका ए आमचे सरशी समेस्त तुम्ही कष्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. कष्टांत आसलो तो धाकटो पूत पाटी आयलो गिना जेजू सरशी. पळया जेन्ना सगळें जालें ताच्या मनान तो चिंता, म्हज्या बापायच्या घरांत कामाचे कामागार साखर कितल्या गम्मतेन दीस काडून आसात आनी हांव हांगा ह्या कश्टांत वळवळटा. आतांच उठोन येता आनी म्हज्या बापाय सरशी हांव येता म्हूण अशें तो उठोन आयलो मोगाच्या बापाय लागीं ताणें सूख वळखोवची परिस्थिती तिथे येवंक ना. कित्याक ताचें मन पळया कशें ताणें चिंतलें आनी सीदा तो बापाय सरशी आयलो. धांवून वचोन बापायन ताका वेंग मारली, वय म्हूण आज हें जायचें तुजें आनी म्हजें जिवीत. आज काल उतर न्ही उतर अशें आसाचें कोणी एकलो सुकोन जाला जाल्यार आयलो ताका तुवें संतोश ताका वचोन दी जाय. अशें कितलो 4 म्हयने जाले की 5 म्हयने ना ना तो येताना संतोष तुका. कित्याक सौम्याक जावचो संतोष हो आनी कोणें सौम्याक जावचो संतोष स्विकार केला ताच्या जिवितांत ती संतोष. पळया तो आयलो वय म्हूण उपरांत ताणें सूख वळखलो तो वय म्हूण वळखलो गिना पूण सूख वळख कित्याक केलें पुता खंय गेल्लो कसो आसलो म्हणून कांय सांगलें की वसा रे आडा रे रांदया रे बऱ्यांतलो बरो हाडा रे बऱ्यांतले बरें ताका दिया रे म्हणटाना सांगाता बऱ्यांतलो बरो पूतू भितरल्या भितर सुरू जालें. कितें जालें? राग मोसोर सकाळी आयकला, खून ताणें खण जाली मोगाच्या भावा भयणीनो. भावा विशयी बापायच्या चिडकोन आसा. आज एक सर तुमकां ह्या वेळार हांव उक्त्यान सांगता, मनशाक केन्नाय चिडकोन एक रावा नाकात. खंयच्याच मनशा तुमी चिडकोन रावतात जाल्यार एक दीस ते चिडकोल्लें घाम सुटतेलें मागीर तुमी रडतल्यात. जर बापाय सांगता जावं पुरो ह्या संवसारांत एक आत्मी बापाय आसा, आमच्या घरचे आमचो बापाय आसा, म्हजो बापाय ना तुमचे बापाय आसूं पुरो, तांच्या सांगाता रावता जाल्यार बापायच्या किसड सौम्याक तुमी चिडकोन रावा. केदींच तुटनात आसलें घाम तें सौम्याक चिडकतना तुटनात आसलें घाम आनी अशें पळय संतोष वाडलो आनी थंय ताका भितर उजो भेटलो. वय मग पूण त्या बापायक सांगाता आसल्या त्या पुताक कांय म्हण पुतान वायट केलां गी कांय करूं ना जाल्यार पळय ताच्या किसड वर्तो मोग कोणाक मेळटा? त्या धाकट्या पुताक मेळटा. आज हें उतर कित्याक मेळटा तुमकां दवरतांक मेळ्ळां. आज सौम्या थंय कोण निराश जाला पयस जाला ताचे थंय जेजू राखोन आसा आनी ताणें राखोन थंय आसचें न्ही. हांगा जेजूच्या पांयां येताना मोगाच्या भावा भयणीनो तूं खुद्द जेजूच्या पांयां येताय जाल्यार वो भवार्थ घेवन येताय जाल्यार ऐका आमी उतर आयकया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 ओळ 20 आनी 4 तावन आतां 30 आनी 2 मुसर आमी आयकया. कित्याक ओ म्हजो पूत मोन पावलो तो आतां जिवंत जाला. ऐकलें गी हांगा तुमी कोणी सलवल्या जाल्यार तुमी मरण पावल्या चिंता जाल्यार आज तुमी देवाचें उतर ऐका. डावट करिनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. ही कूड म्हूण तुमी कुडी हांव केन्ना म्हज्या कुडी विशयांत हांवें मागलें तुमी आयकलां गी. कुडी खातीर हांव कोणाक मागता गी गुपिता मागता. ही गरज आसा जेजून बरें केलां गी ना. आज आमकां आयकोंक मेळना तुमी कूड मुखार दवरनाकात, संवसारी खाण दवरनाकात, संवसारी वस्तू तुमी मुखार हाडी नाकात. गरज आसा वय जेजून दिलां गी ना. तर मनशां खातीर हो संवसार आसतना हें सगळें देवान रचलें वय की न्ही, देवान रचलें फोटे आमकां तें कळीत जायचें. संवसार तुका दाखयना पूण हांगा देवाचें उतर तुका दाखयता. आमी कुडी कित्त मुखार चिडकता. म्हजो पूत बरो जायचें, पुताक काम बरें जाय. काम पुताक मेळ्ळ्या मागीर पूत खंय? दुवेक बरें काम मेळ्ळें मागीर दूख या.
तू आनी हांव कश्टांत आसल्या आज सोम्याच्या पांयां तळा बसून आसा मरये बरें बसून आसा मारतान मारतना कसलो वांटो काडलो रांदपाचो वांटो विसू काडलो पूण मरयेन ती उपाशी पडलेली रांदपाची तिका गरज आसा की ना तिका जेवंक मेळना की ना तुका आमकां मेळना की ना खंयचें गरज खंयचें आज मोगाच्या भावा भयणीनो आज तुमी ह्या संवसाराचे खाणाचे वरवेचो मोग सोडा सोम्याचो मोग आपणाया आनी त्या दाळा पळय बरोण वम तुमचें जेवण तुमकां मेळटलें आतां मुखार वास सुकून गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दाबासो सुरू जालो एने ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें पळया ह्या पुताक पळया न्ही हं कसली गजाल गाय कितें जालें गाय ये आज मुसर हांगा बँड नाचलें वजाप नाचलें म्युजीक नाचलें आज असलें म्युजीक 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 आयकल्या तुमी बरी म्युजीक आं कितें जाता पळया साकरा मदल्या एकल्याक आपूण कितें गजाली म्हणून ताणें विचारलें बापाय कडेन विचारना वचून बापायक झिडकर आसता आमचो बापाय झिडकर आसा त्या वेळार बापाय झिडकना कित्याक भितर सैतान गेला भितर ऑलरेडी रागाचो सैतान ऑलरेडी जिशू मार जाला ताणें मनांत चिंतून हो गेला आतां हो फाटी आयला पळय आका मोसर बापायक संतोष कसलो संतोष पळय बापायक म्हजो पूत मेल्लो आयला फाटी म्हण संतोष पूण भावाक हो कित्याक फाटी आयलो हां आनी मुखार साकरान ताका जाप दिली तुजो भाव आयला तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक फुडफुडीत पडको मारला आं हे आयकतच तो रागान पेटलो पळया मोगाच्या भावा पण ताणें संतोष भाव म्हजो पूत ना सॉरी म्हजो भाव ना भाव गेला मेला अशें चिंतून आसा भाव आयिल्लो पळोवन आनी एका व्हडल्या भाव संतोष जायचे की नाका म्हाका सांगा तुमी वो संतोष तुका आज वो संतोष तुजो काशा भाव गेलो म्हणणे आज सोम्याच्या एकवटान हांगा आसले कोणी भायर गेलो पाट येताना वो संतोष तुका आनी म्हाका आसा जाय ह्या खातीर तुका उतार आज ह्या खातीर म्हाका उतार आज हांवें संतोष पावोचो एक म्हजो भाव एक म्हणजे भयण आयली नेंगी सोम्याक संतोष तुजो संतोष सोम्याक नाका पूण तुजो संतोष त्या भावात आसा जाल्यार तूं देवाक मान वताय मोगाच्या भावा भयणीनो त्या खातीर आनी मुखार आनी घरा भितर वचना जालो तवळ ताचो बापयस भायर येवन ताका बळोवंक लागलो पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें बाबा पळय इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो पळया बापायन कांय सांगलां कित्याक कांय म्हणजे सांगलां वो खुद्द चिंता ऑलरेडी हाणें भावाक जिशे मार जाला कांय नाणूस शित्त मारलें वयमू आबेलाक पूण हाणें अशें उतरान जिशे मार जाला ओ कितें आयलो परतून म्हजें आतां काले म्हाका मेळचे ताका मेळटा गे म्हाका हांगा कांय ना हाका सदांय फेस्त मोगाच्या भावा भयणो गम्मत आसा जाय जाल्लें आसा पूण ताका तोडवूंक जायना एक ल्हानशें बोकडेचें पील बरें आनी ताका रांदून दिल्लें पळय ताका तोडवूंक जावना त्या भावाक हांगा आमकां तोडवूंक जाता गी जाता तुमकां ती सारा म्हाका सांगा नाकात कोणी एकलो भाव अडचणींत आसलो या कश्टांत आसलो या पिडेन आसलो बरो जालो म्हणटा तुमकां संतोष गी हो कितें आयलो बांगा सुमार वर्सां गेल्लो आतां कितें आयलो अशें कांय बघता गी कितलीं वर्सां जावन दी तो वर्सां कितली मेजे नाकात तुमी एक दीस आमकां येतले वर्सां दीस आमकां कळचेच नात पूण तो येताना हो संतोष जावच्या खातीर आनी मुखार एकच एक पावटी तुजे उतार हांवें मोडोंक ना तरी म्हज्या इश्ट सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचे पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना सगळें आसा हाच्या हातांतच बापायन ताका वांटो दिला की ना ताणें गांठ पुरून दवरल्या खोर्सूंक ना ताणें ताचे ताका ते सुरू आमकां आयकूंक मेळटा समासम दोनी पुतांक आस्त वांटून दिल्या वयमू कांय बापायन कांय इल्लेशें दवरलें म्हणून ताच्या खातीर काही म्हाका पळय मागीर म्हजो वांटो म्हाका बापायक हाका पुता आसूं म्हणून तासो व्हरून गेला वयमू आसो वांटो ताणें एक पयशांची खाडी काडूं ना एका बोकडेचें पीर सापडूं ना कित्याक सापडूं ना आज आमचें अशेंत जावन आसा जिवीत मोगाच्या भावा भयणो आमचें कितें आसा पळय फुल्ल डबल लोक सिंगल न्हय गोवान आनी बायलें दोगांय न्हू लोकांचेर नाल्यार काडूंक जायना तस जाल्यार लोकांनी कांदवलो कित्याक म्हळ्यार आका बायले गोवाचेर विश्वास ना गोवाक वडो पाद्री बरें सांगलां आसा विश्वास भुरग्यांक ना पूण गोवाक आनी बायले विश्वास आसाचे की नाका आमकां आसा आमच्या खंयच्यान ओपनंत खंयच्याक कोड ना आमचें खंयच्याक ना अकावंट जावन मोबायल जावन खंयचें कांय ना कित्याक ना आज आमकां कोणें आमकां सोम्यातें हाडलां त्या सोम्यातें आमी विश्वास देखून पळय थोड्यांक कितें केलां बंद करून दवरलां तशेंच आणी केलां ह्या पुतान व्हडल्या पुतान कांय करूं ना बापायचें कितें आसलें तांतलें काण पुता हाका चडवना
आमी जाल्यार म्हणटाली की ओ ताका दिता आका दिता म्हाका कित्याक दिना कित्याक दिना तुजें मन समाना. कोणाक कळटा तुजें मन समाना म्हूण? देवाक कळटा. तुजी उरपावणी जाल्या तुजें मन समाना. आमकां पावस येता पुत्तूर आसतना त्या पावसांत भितल्यार 5 वरां 5:30 7 वरां भितर पावतालो मोगाच्या भावा भयणीनो. पण भावान उल्लेख केल्लो ते म्हाका त्या कळीत ना. काल तें तामीळ खंतार म्हणलें पळय ते खंताराचे शब्द ते काल एक खंतार आयकून म्हणलें न्ही हांवें. ती उतरां पळय तेंच म्हजें जिवीत. ते तुमकां मात कळचें ना, ते तुमकां समजोवना. तें हांव कांय कितले फावटी घरा हर एक दीस म्हणल्यार म्हणटा कित्याक म्हाकाच कित्याक हांव एक तसो वेचीक पूत बरी फाटी आयिल्लो मनीस. हांव ग्रेस्त मनीस न्ही, पितांबार मनीस हांव न्ही, जाणव्यान भरलो हांव न्ही. पूण तुमकां मुखले मागीर तुमकां कळटलें आमी कोण गी म्हणून. कोणाक सोमी विसरून काडटा म्हण तुमकां स्पश्ट कळटलें. आतां मुखार इल्लें उरलां न्ही. पूण हो तुजो पूत हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टीपटको मारयलाय. पूण ताज्या बापायन ताका सांगलें पुता तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बापायक खंत सांगात आसल्याची न्ही. हांगा पळय आमी सदां येता पळय हांगा आसल्याची खंत बापायक ना. तुमी चिंता फादरा बाबा आमची बरी खंता आमची फादरा बाबा खंत ना आसूंक नजो. हें सत मोगाच्या भावा भयणो. तुमी चिंतात हो म्हाका फादरा बाबाचें नांव काडून ना म्हजें काडून आनी की हो म्हाका कांय सांगून आनी की बेसांव येता फादरा बाबा बरें कर म्हाका बेसांव दिवन आनी की हें नाका. खंत हांगा फादरा बाबा कोणाची जाणांक दी हांगातान गेल्यान पळय कोण येवना पळय तांची खंत आसा तांकां. तुमकां मात सांगना जावंक पुरो मुखार आमकां मात सांगना जावंक पुरो. पूण म्हाका ही खंत आसा हांगा बसल्यांची न्ही फाटीं गेल्ल्यांची मुखार येजे म्हूण. अर्थ कितें तांचो आमकां मोग खंडीत आसतलो. ती येतली मोगाच्या भावा भयणो. कसो वो वेचीक पूत कशें आनी मुखार कितें. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो तो तुजो भाव मरण पावल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला. आतां परत्यान जिवंत जाला. अर्थ कितें अर्थ कितें. एक वाट चुकून गेला वय देवाचे पेद्रू 3 फावटी सकाळी आयको मेळना वय पेद्रू 3 फावटी गेला की ना. पूण पावल कितले पडलो मागीर पडलाय. पूण निमाणे पेद्रू की मेळना की ना सावी दिल्यात की ना. पावला कडेन सावी दिवना दिल्या पेद्रू कडेन सावी. पळया मोगाच्या भावा भयणो तूं चुकून गेलाय म्हूण खंत करिनाका. ते सगळें घेवन सोम्याच्या पांयां तळा ये मोगाच्या भावा भयणीनो. निराश जायनाका. खंयच्याय वेळार कितेंय जावं दी दर्यो गरजों दी दोंगर वचून दर्याच्या गुंडांत फोडों दी आमी मात्र तुमी सांगाचे तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा आमी मात्र भियेना. कित्याक दळपारांचो सर्वस्पर देव आमचे कोटे आमचे सांगात आसता सदांकाल तो आसा वय मू. असलो बरवसो येताना मात्र मोगाच्या भावा भयणो तुमी चिंतत नाका हांव पिडेस्त हांव दुखेस्त हांव निद्रेस्त. तुमी चिंतत नाका. कोण पळय ह्या सताक येतात तांची निद्रेस्ती दिना मागीर नान ती आनी खंयचेंच पिडे येना तांकां कांयच ना. ती चिंतूंक चिंतनात तुजी कूड हांगा आसा म्हण तुका कळीत जावचें ना. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आज हांव हें भोगून आसा देखून तुमकां सांगता. बेश्टे उलयना मोगाच्या भावा भयणो. ह्या प्रमाणे हांवें तुवें हेरांचो मोग करूं का देखून मोगाच्या भावा भयणो. सकाळी आयकला मोग वय मो कोणाक उतरांची शिमारचें गी नाका उतरांनी नाका मोगाच्या करण्याची नाका. देखून पळया आमोस प्रवाचे पुस्तक आवाज 5:4 आमी आयकुया. आमोस चॅप्टर 5:4 म्हाका सोदा आनी तुमी जी येतल्यात कोणी तो जावन दी मोगाच्या भाव सोम्याक सोदून येया आनी कोणाक येनाका. हांगा आमी आयकला वय मो देवाचो मोग आनी सोम्याचो मोग सरस्पराक आनी जेजूक. पळय आनी आयका सर्वेस्पर इस्रायलेच्या घराण्यांक अशें म्हणटा म्हाका सोदा आनी तुमी जी येतल्यात आनी म्हाका सोदा तुमी जी येतल्यात. कोणाक सोदीचे सरस्पर सोदीचे वय मू. कीर्तन 5:11 आयकुया. तुजे थंय कोण आसरो सोदतात पळय ती मात्र जी येता. सोम्या सोम्या कोण आसरो सोदतात ती मात्र जी येतात. उरल्या सांगाता तुमी आसरो सोदा तुमकां आसरोच मागीर वय गिनी पळया. जर तुमी उरल्या सांगाता येतात बसतात उरल्या सांग हांगा आसली न्ही मेल्ली पळय मेल्ली आसत वत्या तुमकां आज जिवंत आसली सगळीं मेल्ल्यांक वचून मागोवन आसत. मेल्ल्या कांय दिवंक शकताय सकाळी तुमी आयकला परतून आयकता तुमकां किरी जाता जावंक पुरो न्ही गी. एकाडे सादो आसलो खारकोळ हांगा बोंदेल पावतना जिगबीग जाला तो कांय आयकूंक शकताय. पूण मनीस तुका कालें करता थंय ती म्हणा पळयता वय मू
हारी हारीने लोक पडता ताणी एक दीस आश्रोत्त सच्ची गत वैगिनी पड्या पण तुम्ही जेजूक सोदून आयल्या तर जेजू जातलो तुझो आणि म्हजो आसरो मोगाच्या भावा भयणो फरक पळया कोण मनशा फाटल्यान येतात मेल्ल्या फाटल्यान येतात ती आसरांत रचतली पूण जिवंत आसलेल्या जेजू सवे येतात ती आसरो जावन सौम्या सवे सदां काळजी येतली ऐका पूण तुजी ती आसरो सोदतात ती संतोषतली सदांकाल ती उल्हासतली हा. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आणि तू जातले तांचो आनंद तू जातले तांचो आनंद झेफानिया 3:17 झेफानिया 3:17 कसो आनंद तुझो वाडतलो आनंद तांदूळ शीतकर जेवल्या बरी नाही आनंद सौम्या सवे रावल्या वरवीं ऐका झेफानिया चॅप्टर 3:17 सर्वेस्पर तुझो देव सर्वेस्पर तुझो देव तुझे मोदे आसा तुझ्या मध्ये आसा खंय आसा म्हजो देव आसा तुझ्या भावाचंय तुझ्या भयणीचंय तुवें पळयचें देवाक तुम्ही खंयचे मुर्तीन पळय नाकात या एक आकारान पळय नाकात म्हाका चाबा आज आमी हांगा पटोवन पडला लोक हांगा पटोवन पडला देव असो आसा जेजू असो आसा जेजू तुमकां काल कळी जाला जेजू खंय आसा देव कसो आसा आत्म्या रुपार आसा देव जावन आसा तुजे थंय म्हजे थंय बिडार हे इतलें आमकां कळी जाता म्हजे सांग आतां कोण आसा म्हजे बायले आसा म्हजे धूव आसा म्हणू नाकात म्हजे धूव केदाळे मागणें म्हाका कितलें सत पळया म्हाका घरांत मागतना सेवाक म्हाका बापय म्हणना सेवाक म्हणटा कळ्ळें तुमकां सेवाक म्हणटा अर्थ कितें बापाय सो मान न्ही ताका मान मान आनी महिमा जावं तुका बापा अर्गस्तुती तुका आतांनी सदांकाळ ताका स्तुती त्या झाडा म्हूण येता तुका संतोष आतां वास सर्वेस्पर तुझो देव तुझे मोदे आसा सर्वेस्पर देव तुझे मध्ये आसा जंय दोग वा तेग सांगाता मेळटा थंयसर तांच्या मजगत हांव आसा खंय आसा तो तांच्या मजगत खंय आसा हा तुझ्या थंय देव आसा तुज्या कुशीनी बसल्या कोण आसा हा मागीर पळया थंय पळया कितलो व्हडलो देव हांगा पळया कितलो बारीक देव तशें गी कूड मात बारीक मोठी देव सगळ्या थंय एकाच रितीची येता म्हाकाच्या भावा भयणीनो आमी कूड पळोवन म्हाका एक संवय आसली उडास आयलो म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार एके फावटी म्हाका तें जायना सांगचेच पडटा कित्याक सरस्पर देव सांगूंक करता तुमकां कित्याक काय आसा कालमाशें काडूं म्हाका धडंग पाजरा म्हळ्यार भायर सो कित्याक हो देवूच म्हणटालो आनी धडंग बिस्प म्हाका आली बिस्पाचें मीस कितले कश्ट काडले हांगा पोतीन बसून आसा हांव मास्क खाता कितले दळा कॅसिट्यो आतांच्या बरी कांय नातल्या कॅसिट्यो म्हाका बिस्पाचें अंत मीस जाय म्हाका तोत्तू देव पूण हो देव न्हय म्हूण म्हाका हांगा जेजू उतरां दाखोवन दिलें गी ना तुमकां कळी जालां गी ना मनीस आमकां देव गी मेल्ले मनीस आमकां देव गी खरो देव कोण मोगाच्या भावा म्हणून एक फावटी परतन आयकुया फर्स्ट जॉन जुवांचे पयलें पत्र अवसर 5:20 एक सारकें कळी जाय कित्याक ह्या संवसाराच्या मनशांक कळी जायना म्हणले सवाल म्हाका काय PhD ना हा वास कितें वाचलें देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक ओळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणा आमी खऱ्या देवा सवे आसा कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवे आमी आसा आमी कोणा सवे आसा खऱ्या देवा सवे आसा आमी खऱ्या देवा सवे आसतना आमकां मागीर कांय म्हण गुलामपण आसा गी आसा जगी तुमकां कोणी कितें सांगून दी मोगाच्या भावा म्हण तुमी भिवचे न्हय तुम्ही कित्याक भियेता तुम्ही खऱ्या देवा सवे आसात आज तुम्ही ऐकला रोमाकाराच्या पत्रांत तुम्ही 8व्या अध्यायात तुम्ही ऐकला आज तुम्ही कित्याक भिवन आसात तुम्ही निजाय की आनीकी मनशांक भिवन आसात हांव हांगा उक्त्यान तुमकां सांगता तुम्ही मनशांक आनीकी भिवन आसात जर तुम्ही मनशांक भियेना जाल्यार तुम्ही खंयच्याय गुलामपणान तुम्ही आसूं नजो तुम्ही सौम्यात सवे मात्र स्वतंत्र आसा जाय कोण आसा रक्त मासाच्या वडण्या तुम्ही बोलोवचे नात मागीर केवळ सौम्या सवे आत्म्या प्रमाणे तुम्ही जियेतली परजत जातल्यात आज तुमकां आमकां विसरून हाडलां कित्याक आमकां खाणयो सांगूं न्ही त्या सौम्या सवे आत्म्यान आमी जियोंक कित्याक सौम्या सवे कोण उरता कूड उरता की आत्मा उरता म्हाका सांगा ये सत बापा तावन आयला कोण जेजू एकलो आनी बापा सरशी गेला कोण तो एकलो मात बापाच्या उजव्या बसला कोण तो एकलो मात्र आनी तुका आनी म्हाका आपूण व्हरूंक येता कोण जे मागीर कित्याक उरलो तुका उरलें कित्याक मागीर सांगतना बेन दिसता न्ही गी एकूच ऐका आमोसाचे प्रवाद ऐका आमोसाचे प्रवादाच्या पुस्तकान आमोसवर 5:6 ऐका नाही सॉरी आमोस 4:12 वास
तुम्ही देवाक मेळोंक तयार आसात गी? हा असा म्हणा, बसवणी सोडाच नाही. तुम्ही सांगो ना नेंगी क्रिस मी तुमकां मेळो नाही. म्हाका मेळ्ळा हांवें त्या वेळा सांगला उडाच नाही. तुम्ही देवाक मेळोंक तयार आसात गी? ऐका देवाचे उतार. देखून इस्रायेला कोणे आसा म्हणा तांकां मात उतार नातल्यांक ना. देखून इस्रायेला हे सगळे हांव तुका करतलो. आता इस्रायल म्हळ्यार का ताका म्हणनाकात हांगा आसले आमकां हर एकल्या हे उतारां आत पडले, हर एक पडी उतार हे आमकां मगाच्या भावा बिणो आनी एकल्याक न्हय. आमी हांगा सुकून पडल्या. ओ ताका जावं पुरो, म्हज्या बायलेक जावं पुरो, म्हज्या धुवेक जावं पुरो, या म्हज्या बाप्पूक मावशेक वणयेक आनी काले भावजेक बायाक अशें सांगोन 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 आमी आनीक गुलामपणांत ते सोण सोडा. हें गुलामपण सोण सोडा. ती आसोन दीत इंता सोन दीत तांच्या मागो अवकाश आसा की ना? तुमी मागात येजेली येन जेजून दर ताणें आपयल्ले ताणें आपोवना जाल्यार तुवें आपोवन तो कांय येवचे बरी आसाय. आज आमचे खातर गळीचे मगाच्या भावा बीण खातर देवाचे तुका कितें करता तुका आनी म्हाका? कातरिता बेंटता सवरता ह्या खातीर हांगा आमकां आज अशें बेंटता हें दैर तुका देव दितलो. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका राखोवंक सोदता म्हळ्यार तो जेजू मात्र मगाच्या हे गुडास दवरा. तुम्ही खंय वचून पेस्तमिस दिया, या खंय वचून तुम्ही एकाल्या मुर्दूम दिया, वाती दिया, केद्यो केद्यो वाती म्हज्या की लांब वाती पेटयल्ली म्हाका कांय हांव तो पेटोवन जळोवन गेलो. मागीर पेटयलो आसा वाती लांब लांब म्हज्या माथ्यावर कोणेंय सांगलें म्हण सांगून पुर्वजांनी सांगलें न्ही. हां बारीक ताणें मागीर ते थेंगडेक एका पाटला एक तशें मागीर ताणें म्हणजे तसली वात जायना. कितल्यो 1 रुपयाची वाती लांब करची हायटा प्रमाणे न्हय एकूच वात मागीर ताका पयशे सट मेळटात न्ही. कसले कसले बिजनेस, कसले कसले मगाच्या भावा भयणीनो. उदकान बुडयला पेंगटातले पावना मांडो पुरा बुडायचे मागीर दमून धरता थोडे गेल्ले आसात. अशें जावनच तुजें म्हजें जिवीत मगाच्या भावणो. देखून त्या सोम्याक तुमी घट्ट धरा. आता वाच ती ओळ 12वी ओळ वाच. देखून इस्रायेला हे सगळे हांव तुका करतलो आनी हे सगळे हांव तुका करतलो. देखून इस्रायेला तुझ्या देवाक मेळोंक तयार जा. तुझ्या देवाक मेळोंक तयार जा. स्टॅनीक मेळोंक केन्ना तयार जायनाका आनी कोणाक मनशा मेळोंक तयार जायनाका. मगाच्या भावा बिण्णो तूं देवाक मेळोंक तयार जालाय जाल्यार तूं कश्टान पडनाय. बेश्टेची सांगाना म्हजे सरशी येया तुमी खमेस्त कश्टांतल्यानो वाजन ववयतल्यानो बेश्टेची सांगताय. तुझे कष्ट तू घेऊन आयलाय वय मू आनी हांगा येवन तूं डावट करताय जायत गी. तशें चिंतल्यार हांव उरतो हांगा आसतो गी जायत गी. अशें चिंते नाकात. म्हजो स्वामी करतलोस, म्हजो देव म्हाका दितलोस. तुमी कितें मागण्यान मागतात तुमकां मेळ्ळ्यांत म्हण चिंता म्हण सांगलां गी ना. सांगलां गी ना. कोण पळय गेल्यात दीत गी मेळत गी. पाद्र्या परशें गेल्यार मेळत गी. कश्टांनी कशें गेल्यार कांय इल्लें मेळत गी. बरें हे आनी च्या उरल्या भावा वाटू आनी कोण कांय मेळना पुरा पुस्कू कांय ना. पूण दिवचो एकलोच कांय मरी सांगता या बरें दोळ्या कापड आतां सुरू जाला न्ही गी. नेसाया बरी नेसाया भावा भयण्यानो नेसाया. सगळो संवसार नेसोन आसा नेसाया. हे दीस रडतेल्यात हांव मेलो जाल्यार हो ताळो आसतलो. पाद्र्या जमटा हांव मेलो जाल्यार ताळो आसतलो मू. हे दीस रडतेल्यात आंगान थंय मागीर रडतेल्यात. ग्रेस्त मनीस रड लागी ना हा मागीर रडला. देखून हांगा कितें वाचलें परत ती चोळ वाच. देखून इस्रायेला हे सगळे हांव तुका करतलो आनी हे सगळे हांव तुका करतलो. देखून इस्रायेला तुझ्या देवाक मेळोंक तयार जा. तुज्या देवाक मेळोंक आमी तुमकां कोणाक अशें मेळोंक तयार जा म्हणटा. देवाक मेळोंक देव कोण आमचो जेजू. देरान सांगा भावा भयणान पियेतात कित्याक म्हजो जेजू कितलो बरो. म्हजो जेजू इश्तो खरो. रक्ता म्हाका हर एक घडी लपता म्हाका खुरपाताची तर गायता हांव ताची वडवीक. जेजूस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. अच्छा वर तो धनी ना मगाच्या भावा भयणीनो. अच्छा वर तो धनी ना. तूं जे कश्ट त्या जेजू मुखार हाड. काल कितें हांव केदार म्हणटा तुमकां काल कितें या घडये म्हळ्यार आतां वरां कितलीं जालीं 2:10 जालीं. या आच्या 5 मिनटां पयलें कितें घडलां तें मती घडनाकात. जर तूं ह्या प्रमाणे जेजू मुखार आसाय आजच तूं खंय आसतलोय
वाईन किट बिये नाका तर वाईन करून आता वयर पाव थंय पावचे म्हणजे थंय पावता जाल्यार बिये नाका जर तुम्ही हांगाचे जुगोड करात थंय पावल्यार एका किणा भितर जाल्ल्या बरी कांयच बेबिरान ना बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू दिता की ना काल कांतार म्हळ्यार पुरे तुज्या काळजांतान हे जे उडल ते कांतार गायले पळय ते ओरिजिनल तुम्ही पळय जाल्यार तुमच्या दोळ्यान दुकान देवाचें जर तुम्ही करन्सी जेजू मोग करता तुमकां दोळ्यान दुकान येवन तेली आनी त्या दुकान पळय तुमी अशें नासोन म्हणी ती स्तुती करतल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां तें कळीतच जायना कश्टान पडटाना आमकां ताणें राखलां आमकां काल एक पेशान जावन गेला सोम्या मुखार आमकां पेशान नाका पेशान गेला वय आनी आमकां पेशान नाका आमकां जाय सोम्या सवेन जिवीत हांगा हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां म्हळ्यार हांवें एका रोमन कॅथलिकांत क्रिस्तांवांक रोमन कॅथलिकांक मात्र सर्गीचें राज म्हणून लढाई करन झगडे करन कोणता खातीर मारामारी केल्लो मनीस हांव घालपान आज म्हज्या सोम्यान म्हाका जिवीत दिलें म्हणलें हें कळी जालें आतां त्या सोम्याक हांवें स्विकार केलें सोमी काय एक वस्त न्ही म्हाका च्या भावणो या वते वचून मोलाक हाडया या वते वचून हाडया वय थंय वचून आपण एक उमो दिया तो सोमी न्ही तो तुमचो जावंक पुरो लोकांचो जावंक पुरो म्हजो सोमी तो न्ही म्हजो सोमी आत्मो जावन आसा जॉन 4:24 जॉन 4:24 देव आत्मो देखून पुरो देव आत्मो देखून मोगाच्या भावा भयणीनो म्हणून मेकला जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 3 वळ 20 आनी 1 आमी परत ऐकया कोण सोम्याच येवन खुशी व्हरतात पळया ऐका सगळ्यांक जायना देखून तुमी सगळ्यांक मागता वय पूण सोम्यान तांकां आपोवना जाल्यार तुमी मागून कितें वेश करतात कित्याक वेश करतात जर तुजी पिडा सोम्याक बरी करूंकच ना तुजें मन तूं नितळत करिनाय हांव तुमकां परतून सांगता जर तर कोणी कुडीक चिडकता जाल्यार तुमची कुडीची पिडा बरी जायना म्हणटा हांव कोण कुडीक चिडकतात रक्त मांस म्हणटा पळय आमी काणाक चिडकतात तुमची पिडा बरी जायना जर म्हजो सोमी म्हाका आत्म्यान बरो करता म्हणलो विश्वास तुमी धरतात हांवें म्हजो विश्वास म्हज्या कुडीचेर न्ही म्हज्या सोम्यान म्हाका खंडीत म्हजो सोमी म्हाका बरो करता न्ही बरो करता बरो केला म्हणलो विश्वास धरना आयला आज देखून आज म्हज्या सोम्याक हांव इतलें साथ दिवंक शकता मोगाच्या भावा भयणीनो कितें वाचलें पूण सताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणे केला म्हण प्रगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता उजवाड म्हळ्यार कोण हांगा उजवाड म्हळ्यार दिसाचो उजवाड म्हणून तुमी येवचे नाका काळोख पडलो म्हण येवचे नाका तो उजवाड तो काळोख आमकां कांयच करूंक शकना तुमकां राती बेन दिसता म्हणटा पळय तें बेन सोड सोडा खाण सोडा रातचें बे न्ही दिसाचें बे दीस म्हळ्यार कोण उजवाड म्हळ्यार कोण त्या जेजू सरची बियाण थरथरणे मोगाच्या भावा भयणो आनी मुखार खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना खोटेपण खंय तावन आयला संवसारार आतां संवसारार खोटेपण आयला म्हणून खंतार आसा म्हणून संवसारा पळय नाका तुजें थंय म्हजें थंय खंयचें खोटेपण आसा हें पळय पाद्राबान खंतार बरें ना पाद्राबान तें खोटेपण संवसार घाला वय पूण संवसार म्हळ्यार तुका म्हाका म्हजें थंय कितें आसा तें काडच्या खातीर सोम्या सवय येताना तुजें खोटेपण तो काण सोडता तुजी दिश्ट संवसाराक तुवें दवरले मोगाच्या भावा भयणीनो हांव तुमकां सांगता हांगा आदल्या रातीरांत ते इल्ले मॅचा विशयांत टीव्ही विशयांत मोबायला विशयांत सांगतना हांवें तें म्हळ्यार इल्लें पळोवन नासलो जस्ट इल्लें तें म्हाका जावना पूण उपरांत मोगाच्या भावा भयणीनो आज तुमकां धैर्यान ससून हांव तें मोबायलांत हांव पयस सरलो मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका ह्या एक चूर म्हणली आशा आतां म्हज्या थंय ना मोगाच्या भावा भयणो म्हज्या सोम्या सवय रावची मात्र म्हाका आशा ना खावची आशा ना पियोवची आशा खावंक जेवंक म्हाका जाय वय मू पूण ताची आशा तितलें काडलें आनी सोम्याच्या आशेन म्हाका ताणें आज दवरलें वास आतां वास खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना उजवाड खोटेपण आसल्यार उजवाड जायना तुका स्तुती करूंक जायना खंतार म्हणूंक जायना न्हीद येता जेम येता आळसां येता जांबा येता सगळें येता हें सगळें पयस वचत जाल्यार जेजूच्या पांयां तळा तूं खालत्यापण आत्म्याच्या सक्तीन तूं आयलाय जाल्यार संवसार नाका खाण नाका जेवण नाका हांव कितें तुमकां सांगता सोम्याच्या मोगाक येताना मागीर खाण तुका खाण टाळो येता मागीर खाण नाका पूण मुखार आनी आपल्यो खोट्यो करणे दिश्टीक पडनाय म्हूण तो उजवाडा सरशी येना खोट्यो करण्यो तुमच्यो खोट्यो करण्यो उजवाडाक हेर दिसोन नजो म्हण तुमी येनात गुपचूप कोणा कोणाची पातकां उसारतात कोणा कोणाची उसार नाका तर तुज्या बाताक उसार सोम्या मुखार उसार कोणाक कळच्या खातीर न्ही
तू कसो सोम्या मुखार दवर लज बघा नाका. जर म्हजी हांवें लज बगली जाल्यार म्हजें वायट कोटेपण हांवें दांपून दवरल्यार आज म्हाका सोमी उखलतना म्हजें कोटेपण उक्त्यान दवरल्या खातीर मात्र म्हाका सोम्यान उखलला. तेंच उतर जावन आसा वेचीक पूत आनी कोणी न्ही तो सुमगाच्या भाव तुमी हर एकली अशें चिंता जाल्यार तुमी न्हय मागीर तुमची पिडा तुमची न्हय. हांव सांगता सत मोगाच्या भावा बीण हें सत. तुमी चिंता लाजाराक फोंडांतलो भायर काडलो मेल्ल्या लाजाराक फोंडांतलो भायर काडलो की ना आज आसा म्हाका सांग आसा कित्याक ना जेजून ताका जीव गेल्लो न्ही कित्याक काडलो हे एक तुमी चिंतून वरा मतींत. एक एक आमी मोरोंक पावल्या मोरोंक जाल्यार ताका मोरोंक सोडिना. तुमी चिंता कित्याक संवसार आसता म्हणसर आमकां आसाय भाव भयण न्हू. तर आमचो कसो आनी म्हाका कितें उरलें पूण सताच्या वाटेन चलता तो मनीस स्वताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक म्हणटा तेंच आपणे केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडाची येता. पळया न्ही उजवाडाची कोण येता परत वाचती चवळू. पूण सताच्या वाटेन चलता तो मनीस सताच्या वाटेन चलता तो मनीस. सत म्हळ्यार कोण बाप सत पूत सत पवित्रात्मा सत देवाचे उतर सत. हाच्या भायर कितें आसा फोट. आमी कित्याक हांगा येता हें सत बाप पूत पवित्रात्मा ताचें उतर सत. हें उतर आयकोन त्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव जियोंक कुशी वरिना जाल्यार आमी सतांत नांव. जेजून खंय म्हणी काले म्हणी पंक्शन म्हण केल्लें आसाय कळटाय आमकां. खंय म्हणी मरियन खंय म्हणी केल्लें आसाय काय आसाय. खंय सांव पावलान काय म्हण केल्लें आसाय. तर आमी कित्याक करता कित्याक आमी आनी कितें सतांत येवं ना. आमकां दुखता न्ही सांगतना दुखता. हांगा ह्या जाग्यार आतां पळय हांगा कोण आसा आमकां म्हळ्यार आमच्या पुनर्वरांत सॉरी म्हाका नांव येना उडा सागेना पाक्षिगेरे तुमी नव्यान गेल्ले बरोबर आसा पाक्षिगेरे हांव काय नव्यान वचोंक ना. पाक्षिगेरे जूद आसा वय मू जूद आतां आसा जाल्यार जूद थंय आसाय. जूद आसुल्लो केदाळा जेजूस अशीच वय मू त्या टायमार तो आसुल्लो आतां आसाय. तुमी ते फोंदा वचून वयर आयल्यार जूद थंय आसाय. आतां त्या जूद सोडा आतां आनी एका जाग्यार थंय कोण आसा आनी एकल्याक तो थंय आसाय. तर नातिल्ल्याक आमी दवरलां आनी नातिल्ल्याक आमी वचून मागता तकली धाडयता तुमच्या तकलेचे केस मात येतले जाल्यार हांगा कांय हें पडटलें. ते आनी एक भावात न्ही हांगा येद व्हडलें गोश्टून गोश्टून मांडो गोश्टून गोश्टून आमी मांडो गोश्टूची गरज आहे. आमच्या खातीर कोणें मांडो गोश्टीला आज जिवंत जाल्लो जेजू आसा. ह्या जिवंत जेजूक आमी परग करी जाय. जिवंत जेजूक आमचे थंय आमी घेजय. कालच्या दिसा बाबा विक्रमाची शिकवण आसली तुमी आयकल्या कोणे म्हणी ब्रिज हातूं ब्रिजान न्ही आमच्या दिवायनांत आमच्या हातूं आसली न्ही खंयची कुर्सासो फाटला. कुरीस म्हळ्यार कोण रुखासो कुरीस न्ही त्या कुर्सार मेल्लो कोणे आमकां सुटका दिली. हांव येतलो म्हजे सांगात तुमकां आपूण व्हरतलो म्हणलो कोण तो मोगाच्या भावा भयणो. जर ताका तुमी जाणा जाल्यार ह्या फुडा तुमी आनी आमी गुलाम न्ही आमी स्वतंत्र सोम्या सोवें. आमी कुडींत जियोवचें न्ही आमी आत्म्यान जियोवचें. देखून पळया भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक वखद दितना पयलें कितें करता इल्लेशें वखद दिता वय मू बोळा म्हणून वखद दिता. वखद दिल्या मागीर इल्लेशें मो आमी तोंडाक घालता की ना. तशेंच देवाचें उतर पयलें इल्लें कोडू जायचें. कोडू जाताना मागीर इल्लेशें सड्ड कोडू जाता मागीर थोड्यांक मागीर रापा भायऱ्यांच्या बरी सवय थोड्यांक भायर येता म्हणटात न्ही त्या दाळा इल्लेशें मंसार या समा जाता. देखून आतां इल्लें कोडू आसूं दी आमकां न्ही गी पयलें इल्लें कोडू दिता. पळया सत परगट करतल्यांक ह्या संवसारांत कितें म्हणटात शाबासकी आसा गी ना. तुमीच सांग ओके तुमी आमी आसली देवा वळखले पूण संवसार सत परगट करतल्यांक तो विरोधूच. आतां आमी हांगा सताची सुवार्ता परगट करता. बाय इतलो लोक आसा वय मू आमचे विशयी कितें उलयता की ना. पूण कोणाक सोमी विंसून काडटा जाणात गी आमकां कळीत आसा. पळय साम्वेलाक थंय धाडटाना न्ही गे थंय कोण दावीद आसलो वय मू उरले दाडंग आसले ते 7 जाण दाडंग आसले तांकां विंसिल्ले. पूण हांगा एकलो रुंबाड रुखाचो वेपार करतलो आसा म्हळ्यार वेपार न्ही सांबाळटलो आसा. बोकऱ्यांक सरयतलो आसा गवळी अशें तसल्याक सोमी विंसता. एक उतर आयकोया. पळय आमोसाचो प्रवासाचें पुस्तक आवाज 7 वळू 10 14 आमसार ऐका. आमोस 7:10-14. बेतेलाच्या याजक अमाजियान इस्रायलाच्या राया जेरोबोआमाक असो एक संदेश धाडलो.
इस्रायलाच्या घराण्यामध्ये हं. आमोस तुझे विरोध मांडणी करता पळ्या आमोसू तुझ्या विरोध मांडणी करता देशाच्या अंताची उतरां आनीक सोसूंक जायनात जायना ते कित्याक आमोस अशें म्हणटा हं. जेरोबोआम तलवारीन मरतलो हं. आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासित जावन वेतलो तो किती सत असा तो सीधा सांगता परगड करता आता परगड करताना ते वगत राहतात की मुखार आहे का आनी आमाजियान आमोसाक म्हणलें मुळे दुष्ट्या पयसर आनी दुष्ट्या पयसर आनी जुदाच्या प्रांतात परतून वच हा. थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रवाद कर प्रवाद करे पूण बेतेलाक आनी केदींच प्रवाद करिनाका करी नका कित्याक हे रायाचे पवित्र स्थान राष्ट्रीक मंदिर आमोसान आमाजियाक जाप दिली हा. हांव प्रवादी न्हय हांव प्रवादी नाही वा एका प्रवादेचो शिसी हांव न्हय एका प्रवादीचो शिसी नाही हांव फकत एक गवळी हांव हे फकत गवळी आनी रुंबाड रुकासो सांबाळणार रुंबाड रुमडा रुमडा वय मू रुकासो सांबाळणार आता हे उतार पळय आता म्हाका हांवें लग्न करचें जाल्यार हांव मास्कत हजारांच्या हजार लोकांक रांदून वाडटलो एक कुक्कू कुक्कू म्हणल्यार तोळ्या भशेन कुक्कू म्हणटा हांगा आसा ती गोळी कूड आंबो न्ही रांदपी हजारांच्या हजार लोकांक रांदून वाडुल्लो आनी थंय अशें आसतना म्हाका सोम्यान तुवें आनी रांदिल्लें पुरो त्या दाळ म्हाका कळी जावना रांदिल्लें पुरो म्हाका पळयत पुस्तकाची एक उतारी कडेन नांव येताना जाणा न्ही हें सत मोगाचें बाबणो तुमकां सांगतना तुमी कितें चिंतूंक पुरो येताना एक कोटेशन म्हाका उडासना गोतूना बायबलाचें आयलां वय हांगा ट्रेनीक आयलां वय ना कळीत ना पाद्र्याबार म्हाका देवाचें उतर दिवं सांगलां वय त्या दाळा हांव ती म्हळ्यार म्हज्या मतीं कितें वता म्हाका तावंस देवान म्हाका कशें राखलां कशें एंत मती पूण मुखार मुखार वेताना कशें पळय ताका त्या रुंबड कसो सांबाळणाराक आमोसाक प्रवाद करूं विंसलें की ना आज तुका आनी म्हाका विंसलें हांगा पळय आनी की आतां व्हडो हांगला आमचो भाव रिक्सान आसा ताका आमच्याक इल्लेशें एज्युकेशन चड आसा वय मू पूण त्या एज्युकेशनांत होंदून आसा की आमकां आतां आमकां उरलें त्या कांय सांगूंकूच जायना म्हणया आमकां खाली आतां खाली एक दस घालूं येता तितल्यान दुसरें कांय ना आमच्या फुडें सांगलें न्ही आमच्या कडेन सर्टिफिकेट बी कांय ना आमच्या कडेन एकच सर्टिफिकेट आसचें खंयचें पळयत पुस्तक इतलें सर्टिफिकेट आमच्या कडेन आसची आजचें व्हरतें कांय ना आमच्या कडेन बँक बॅलन्सय ना लय पुरा खाली जावन गेले उरतात ते बेडा बेडा प्रीती सा बेडा ई लोका वन्ना नोडा नोडा मेले नोडा थंय पळयल्या पुरो थंय पळयल्या पुरो थंय पळयतना हांगा कितें तुका जाय सगळें तो दिता मोगाच्या बाबणो देखून पळय कशें विंसलें वय मू आज आमकां हर एकल्याक अशें देव विंसता तो ताचो कोण असो मोग करता पळय सोमी तांकां तो हाडटा मोगाच्या बाबणो खंत करची नाका ताची हाची खंत आमकां ना ही खंत जर ना पळय आमचो मांडो पुरो कुंभ जावन गेलो म्हाका भारी एक खंत आसली ती खंत भितर काळजांत आसा तांच्या खातीर वचून सोम्या तुजी कुशी वय तांकां हाड तुजी कुशी ना तर तांकां हाडी नाका सोम्या कित्याक आमचो मागीर मांडो भाड करतात देखून तुजी कुशी आसा जाल्यार तांकां हाड कित्याक सोम्याक खेदाला हाडी जें कळीत आसा की ना आता आनी एक उतार आयकया इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 15 1 ते 4 आमी आयकया पयलें पळया हांगा एक सुदारण आसा ही आमचें सुदारण जावन दी इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 15 वळी 1 ते 4 ओबेदेच्या पुता अजारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो तो आसा लागीं गेलो आनी ताणें म्हणलें आसा आनी तुमी जुदाचे आनी बेजमीचे कुळयेच्या समेस्तानो म्हाका ऐका सर्वेस्पर उतार ऐका तुमी सर्वेस्पर सवे आसा सर तुम्ही सर्वेस्परा सवे आसा सर सर्वेस्पर तुमचे सवे आसतलो उडास दवरा तुम्ही सोम्या सवे आसा सर सोमी तुमचे सवे आसतलो आणि सोमी तुमचे सवे आसा जाल्यार तुमचे थंय खंत आसची ना बेजार आसची ना निरसपण आसचें ना दूख आसचें ना कितेंच ना सोम्या सवे जियेतेल्या देव दिता बेश्टे मोगाच्या भावा भयणीनो बेश्टेंगी बेश्टे म्हाका तुमी सांगा बेश्टे हें उतर सत की वय न्ही सोमी तुज्या समय आसा तुका पिडा आसा तुका दूख आसा कित्याक दूख आसा तूं कसो तूं विसर जर म्हाका ती दूख आनी की दोस्ता जाल्यार कित्याक सोम्या सवे हांव ना म्हण अर्थ सोम्या सवे तूं बद्रताय आतां दूख नातलो मनीस ना देवाचो सांगता तुमकां दूख आसतलीच दूख रावल्यार सांपार धरून जाते ताका गोरवांक रेड्यांक नाका काल घालतात अंकुश की दोरी घाल म्हणटात न्ही तोपून बांदता ताका वाडटा वय मू देखून तुवें दूख नाल्यार पावला मागीर धरून जाता ना आमकां जाता हांगा पांय सुजे ना आमकां धरूंक जायती कोणाकी
हांगा असले आमकां हरी एक ना एक दर्जा आसात म्हाका भावा बिण्णो कांय तुमी पाटी फुडें पळोवची गरज ना तुज्या भितर कसली दूख तुका कळीत आसा ही दूख ती सोम्यान दवरल्या ती दूख काणयेन तुवें सोम्याच्या पांयां हेजे देखून हरये फुडें उतर आयकतना कश्ट जातले न्हू वाजोन वयतले न्हू देखून कितें वाचलें मुखार वाच तुम्ही सर्वेस्पर सवय आसा सर सर्वेस्पर तुमचे सवय आसतलो तुम्ही ताका सांडशात जाल्यार तो तुमकां सांडतलो मुखार जायतो काल इस्रायल परचे खरो देव नातलो शिक्षण दितले याजक नातले शिक्षक दितले याजक नातले आणि धर्मशास्त्र नातले धर्मशास्त्र जे जीवित मगाच्या बाबा म्हजे हे काल एक देवाचे उतर पवित्र पुस्तक आसता जाल्यार ते उतर तुजे ते म्हजे ते म्हाका आसले तुमकां आसले आसलो जाल्यार 9.5 वर्सां जाती म्हाका येवंक हांगा सोम्या सवय तुका कोणे हाडलें सोम्याची खरी वळख तुका कोणे दिली आज आमी विसरल्या न्ही आज तांकां सांगतना कशें आमोसाक ताका कितें आनी कितें केलें ताका तिरस्कार केलो आज हें सत घेवन वसा मोगाच्या भावा बिणो आनी कितें आसा पूण कश्टांत आसतना ती सर्वेस्पराची इस्रायलाच्या देवाशी परतली कश्टांत आसतना ती सर्वेस्पर इस्रायलाच्या देवाशी परतली कश्टांत आसतना तुवें परत जाय मोगाच्या भावा बिणो आमकां काल पिवन टायट परतो मात कळीत आसलें आनी हांतलें सोडयलें म्हज्या सोम्यान मोगाच्या भावा भयणीनो आज म्हाका भिरांत ना आज हांव धैर्यान सांगता म्हजो सोमी म्हाका असो म्हाका घट करता म्हजो सोमी आज त्या सोम्याच्या मोगांत रावंक अशी म्हाका कुरपा दिता की म्हाकाच्या भावा भयणीनो दुसरें कांय नाका सोमी जेजू तोस्सू खाल आज तोस्सू सदांच खाळ तोस्सू आतां आनी सदांच तो तुजो जर तूं सोम्या सवय आसाय सोमी तुजे सवय आसा बेश्टें म्हळ्यार पळय कोण सांगलें कुशीक पळय कोण आसा म्हणून जे सोमी तुज्या सवय आसा तुज्या कुशीन तुका सोमींत दिसतलो नातर हो राग दिसता देखून भितर नितळ आसूं दी भायर ताणें ताका पुनशा कितें करता मेळयताय पूण भितर ता भायर येवचें देखून भितर हांगा एवढं सकाळीं सांगलां खाली करीचे हांगा खाली करीचे खंयचे खाली करीचे मेळ्ळें खाली करीचे बरें खाली करूंक वचनाकात मेळ्ळें खाली करा आज म्हाका ही सत हे सतान इतलें रमयलां देवाचें उतर सत जर म्हाका रमयलें कोणें यस फादर जेरीन आनी कोणें न्ही म्हाका भावा भयणीनो आनी खंयच्या ह्या जागान न्ही आनी खंयच्या ह्या जागान तें करयत हें करयत म्हणा तें प्रसादाक येत हें प्रसादाक येत वो येवंडो तो येवंडो अशें सांगलां आमकां PhD आसलेल्यांनी थोडो आयकलां की पाद्रे बाबा PhD दिवं म्हणलें खंय न्ही आमकां म्हणे दिली जाल्यार PhD आमकां PhD आजुनूय म्हाका अर्थ देवाक अर्घ दिता गरज आसा आमकां आमी कोणा सवय आसा देखून ऐका एजेकियल चॅप्टर 34 पण ऐकूया आमचे गीत 11 ऐकला 16 मसर ऐकूया एजेकियल चॅप्टर 34 11 to 16 ऐका कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो पळय जेजू म्हणटा हांगा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून येतलो आनी तांची जतनाय घेतलो जसे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपाडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो खुपांच्या आनी अंतकराच्या दिसा ते शिंपाडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडतलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो गमान दिया उतरां गमान दिया तुमकां बरें जावंक जाय की जेजू व्हडो सांगला न्ही गी म्हजे ससी कश्टांतल्यान वयमू तुमचे कश्ट परिहार जायचे की कसले कश्ट परिहार असल्यार सोमी तुझे कश्ट परिहार करता जर तुम्ही ताचे उतार स्वीकार करता जाल्यार नाल्यार आमी वर्सां फाटल्यान शिकून दिल्यार तुमचें कांयच बरें जायना पूण तुमी स्वीकार करता जाल्यार तुमचे कश्ट कसो थो काडटा पळय आनी मुखार वाच हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काश्य देशांत परतून हाडटलो परतून तुमकां हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फळक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तीच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो हांव तुमकां सरयतलो बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो बरो सरो पांचवो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका कांयच उणें ना
काल ऐकले वय मू एकलो सांगताना डान्स करतले एकलो सांगताना रडतले वय मू नाही जाय की रडचेंत मोगाच्या भावा बिडू इतलो सोम्यान आमचो मोग केला गी त्या मोगा मुखार कितें आसा आमी कितें दिवं कितें दिव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा जावन आमची काणीक तुझ्या पातकी भुरग्या थंय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा मोग तुमकां उडास येना सोम्याचो मोग सोम्यान आमकां आमी खंय आसल्या कशें आमकां सोम्यान हांगा हांगा हाडलां आज सोम्या सवे रावन वो संतोष संवसार दिवंक शकतो गी तुजें कुटुंब तुका दिवंक शकतें गी आमी म्हजें कुटुंब म्हजो भाव म्हजें तें बाप्पू मावशी व्हडली माय आब ओनी बावजी आनी घाले आतां सांगा म्हाका येना उपरांत येना ही सगळीं पोसतात पळयतात म्हूण आज जावं पुरो ही पोसतात कोडीन मोगाच्या बाबा पूण कोड संपूर्ण गी आत्म्याचें जिवीत दिवचो जेजू मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो या जेजू वय सकाळ भावान सांगतना न्ही गी घालपाचें काय म्हणटात दुडू आवराचें उदक पूण गांवचो दुडू झरीचें काली सांगल्या पळोवना आमचें ती जायचें तें गलपाचें कितें आसा बळें तें आनी दिया म्हाका दिया म्हण वता आमकां हांगाचेर मात दवरा तें झर जावन येतली पळय सर्गी थावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू ही झर आमी काली पयशांची झर लेखा घालचें कितें पयशांची झर पयशांची लेखाक दवरिनाकात पयशे काय दाळा बंद जाले ते आमकां कळीत जावचें ना आतां पळय पुरा हें पुरो तांचें सिस्टम आमचें तेंत आतां काले गले वॉटर रेडी तेंत गे आमच्या हें प्रकार ते तेंत मागीर वोटी नाका येना आतां आमचे बँकेत तशेंच आसतलें एक दीस पळया हें जातलेंच म्हाका भिरांत ना सांगू कित्याक म्हज्या कडेन बॅगान नात आसतना इल्लें बेन दिसतलें म्हाका सांगू आसतना बेन दिसतलें आतां म्हाका भिरांत ना कित्याक काली सतांनी आयल्या आमी वरूंक काय ना आमचे संगी इतले म्हळ्यार आमकां कितें गरज आसा मोगाच्या भावण तूं सोम्याक वेळ दिल्यार सोमी तुका काय उणें करता हो अनुभव म्हजो देखून हांव धैर्यान सांगता म्हाका कांयच नाका म्हणचें कित्याक म्हणटा हांव बेश्टें सांगा न्हय की हांगा उतरां तोंडांत येतात बेश्टी न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजो सोमी म्हाका राखतलो म्हज्या सोम्या खातीर हांव कितें करता जाल्यार आपणे म्हजो वेळ वाडयता जाल्यार सोमी म्हाका उणें करतलो गी तुमी पळयतल्यात म्हज्या घरांत वस्तू आनी आयदान भरतलीं भांगाराचीं हर एक भरतलीं हांव म्हाका कळीत आसा जरा म्हज्या सोम्या खातीर हांव म्हजो वेळ वाडयता जाल्यार म्हाका कांय उणें जातलें गी कांय उणें आनी कितें आसा वास इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सर्वाची सुवात जातली थंय बऱ्या सर्वाच्या सुवातेचेर ते विशेव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक सरव तांकां मेळटलो हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो उलयता तो सर्वेस्पर देव आमी आयकला विशेव दिता म्हणल्यार वय मू आतां हो विशेव तुका मेळचे जाल्यार तुवें हेजे कितें नाका आतां घराक आमी घरा भितर गेल्यार न्ही गे आमकां बऱ्याकान विशेव घेवंक जाता आमी मार्गार आसा आनी म्हाका विशेव ना म्हळ्यार जाता त्याच प्रमाणे आमी घरा गेल्यार मात आमकां विशेव मेळटा त्याच प्रमाणे सोम्या सवे आयल्यार मात न्ही तुका विशेव सोम्या थंय तूं नाय म्हाका विशेव ना म्हळ्यार जाता जायना सोम्या थंय येताना मात्र देखून जेजू हेजे नाका बा येसुवल्ली बा ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ ಸತ್ತಗೇನು ಕೊಂಡೋಗುವೆ ನೀನು ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದೋನಿ ಸಾಕು ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು ಸಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಣು ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ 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 ಕುರುಬನವ ಹೊಸ್ಯ ಅಂತ ಏನಂತೀವಿ ಸಂಗತಿ. ಹಣದ ಹಿಂದೆ ಓಡಿದ್ದು ನೀ ಸಾಕು, ಮರಣ ಬರಲು ಹಣವೆಲ್ಲ ಧೂಳು. ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ಬೇಗ ಓಡು, ನಿತ್ಯ ಜೀವ ತಗ್ಗುತ್ತಾಗ ನೋಡು. ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು, 6 ಅಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು. ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವೆಲ್ಲ ನೋಡು, ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು, ದೀನರಲ್ಲಿ अंगास पळायचे नीट पळय अतिशय आता कोण दिसता पळय बघा समा सांगा कोण दिसता. हां आता जे दिसलो काही देखून पळय तो राखोन असा म्हणता रेव्हेलेशन 3:20 जेजू राखोन असा तू केदाळ येताय म्हणून राखोन असा काळजा दारारे बोडोनु हांव हांगा उभा असा तू येताय म्हणून तो राखोन असा म्हणता देवाचे उत्तर ऐका. रेव्हेलेशन चॅप्टर 3:20 पळय दारार बोडोन हांव हांगा उभो असा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. कितें वाचले परत वाच. पळय दारार बोडोन हांव हांगा उबो आसा, दारार बोडोन हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. जर तूं जेजू ससी येवंकूच नाही जाल्यार तुका जेवण मेळटा. तुज्या घरा भितर तो येता जाकेवाच्या घरा खदळ गेल्लो पळय ताणें कितें आसलें पळय न्ही गी जेजू पळोवंक तो कितलो भारी आशिल्लो वैमू कितली खुशी जाता जेजू पळय. ताणें जाय की ताणें चिंतूंकूच ना म्हजी आस्त बदीक हांव लोकांक म्हळ्यार दुबळ्यांक दिता हें सगळें धांक ताणें चिंतूं ना. ताची आशा कितें आसली म्हाका जेजू पळोवंक जाय एकच आशा आसली. कोणें सांगलें केलें हेणें जेजू येसो आसा म्हाका पळोवं आशे घेवन आयिल्लो. ताचें बँक बॅलन्स आनी पुरो तशेंच आसलें फिक्स आसलें काही आलो ना. आतां तुमी जावंक पुरो तुमच्या कडेन आसूंक पुरो जर खरो तुमकां जेजू मेळ्ळो जाल्यार तुमचे बँक बॅलन्स तुमी म्हणटात हे म्हाका नाका म्हणटल्यार एक दीस असलो वेळ येतलो जेन्ना आनी जेन्ना पळय ताणें जेजू पळयतना जेजू म्हणटा ये गी देवून ये सरारा ये गी पूण देव लोगिना धांवन आयलो गिना. आनी जेजू कितें म्हणटा आयच्या दिसा तुज्या घरा हांव रावता. पण हें जावचें आतां आमकां तसो जेजू रुकाता देव आमकां रुकार सोडोंक सांगात आमकां जेजू मेळटा अशें खंय पळोवंक गेल्यार हां मेळना. पण जेजू आज आत्म्यार बरो आसा. मगाच्या भावा भयणीनो आज ह्या प्रमाणे देखून रोमाकारां बरोवन हांव सांगपाक कितें सांगता आवाज 10 ओळ 20 आनी 20 आनी 1 रोमन 10:20-21 हांव म्हजे हात अशें उश येवन धरना आसा म्हणटा. आतां हांगा फाटल्यान जेजू उश येवन धरला म्हणून जायतीं येवन ताचेर हातार पडूंक जाता हांगा सांगा म्हाका जाताय. थोड्यांक कळीत ना मगाच्या भावा भयणीनो सत ज्ञानांत मगाच्या भावा भयणीनो काही एक मुर्ती आसा म्हणितल्या त्या मुर्ती वयर उमकळ्ळें जाताय आतुरा ते कुडके सगळे पडटा गी ना इमाजी असो पडटा गी ना. पळय तुमी एक इमाजी घेता ना कितलें सॉफ्ट करून ताका आपडटात. आमकां तशें तुमी आपडटात की लोटून घालतात. पळय तुजे ते म्हणजे देव आसा जेजू आसा एक मुर्ती आसा कितलें हांवें मस्त पळयलां आतां येता पळयता हांव भारी अशें खंय म्हणी पडत गी आला ती म्हणून जीव आल्या मनशाक लोटून घाल ते पळयल्या तुमी खारकोळची पयली जी अवस्था त्या म्हाका गोत्त आसा. रेल्वेर गेल्ल्या भितर रेल्वे गेल्या सेंट्रल रेल्वे गेल्ल्या बरी बंबयच्या कारकोळान हांव गेल्ली एक मागीर सोदूंक ना आतांच्या बरी कॅमेरा पयलें कॅमेरा नासले थोडे फाटी ती 4 दीस थंयच मागीर स्वच्छ खंय जालो लोकांच्या कडेन काले वचून तेल आपडच्या खातीर तें तेल कसलें म्हणलें तें खळी दिसना. खंय दूद खंय त्या दुदान कांय कितलें दूद वासरून काडल्या दिस तो दीक पेळटात तो दीक सेतान तूं पुरा वाण तेंच घाल सोदता मागीर तांतलें मागीर कितलें पुरा. आज हें सगळें गुलामपण तूं काडटा कोण काडलां कोणें हां आत उशेन दवरना समटा वास. इसाया आनीक चड धैर्यान अशें म्हणटा म्हाका सोदीन आसलेल्यांक हांव पळोवंक मेळ्ळो म्हाका सोदीन आसलेल्यांक हांव पळोवंक मेळ्ळो. कोण म्हणटा आतां हें इजाय तुवें जायचें हांवें जायचें आं हें आमी आमकां आतां पळय वास. म्हाका विसारी नासलेल्यांक हांव दिश्टीक पडलो पळय विसारी नासल्या दिश्टी पडलो आमी मागता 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 पळय तो मागा नासतना पळय विसारी नासल्यांक तो दिश्टी पडला आमी हांगा अशेंच रात दीस वय मू हां वास वास मुखार. इस्रायला विशयान तो म्हणटा म्हाका काल जावंक आयका नासलेल्या आनी उसांबोळ लोकांक सगळो दीसभर म्हजे हात उसोन धरून हांव राखून रावलो पळय तो हात उशेन धरून वय मू उजव्या हातान तुका दाणे धरता म्हणा ना देखून मगाच्या बाबा बीण हें उतर पळय देखून थोपका सोडना
ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದಾತನೆ, ನನ್ನ ನಡೆಸುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಕಾಯುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಯಜಮಾನನೆ. ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದಾತನೆ, ನನ್ನ ನಡೆಸುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಕಾಯುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಯೇಸುರಾಜನೆ. ನಾನು ದಾರಿ ತಪ್ಪಿದಾಗ ನನಗೆ ದಾರಿ ತೋರಿದೆ, ನನ್ನಿಂದಾಗದು ಎಂದಾಗ ನೀನೇ ಹೊತ್ತುಕೊಂಡೆ. ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದಾತನೆ, ನನ್ನ ನಡೆಸುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಕಾಯುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಯೇಸುರಾಜನೆ. ನಾನು ತಲೆ ತಗ್ಗಿಸಿದಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲೇ ಇದ್ದೆ, ತಲೆ ತಗ್ಗಿಸಿದ ಸ್ಥಳದಲ್ಲೇ ಉನ್ನತಿಗೆ ತಂದೆ. ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದಾತನೆ, ನನ್ನ ನಡೆಸುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಕಾಯುವಾತನೆ, ನನ್ನ ಯೇಸುರಾಜನೆ. ಪಳ್ಯ ನಿಂಗಿ ನಾನು ಬೇಡಿದೆಲ್ಲವನ್ನು ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ನೀಡಿದೆ, ನನ್ನ ಯೋಚನೆಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಆಶೀರ್ವಾದಿಸಿದೆ. ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡದಾತನೆ, ನನ್ನ ನಡೆಸುವಾತನೆ, ನನ್ನ कायुवातने ನನ್ನ येशूराजाने आम्ही चिंतनातल्या की सड आमकां तो आशिर्वादांनी भरता. केदाळा आमचे मन नितळ जाताना पहिल्या विशयान आम्ही बरें चिंतना आनी हे सत आम्ही जाणा जाताना. सत कोण? बाप सत, जेजू पूत जेजू सत, पवित्रात्मा सत आणि ताचे उतारे हर एक उतार सत. आणि या सताच्या उत्तरात आम्ही ऐकताना त्या उत्तराप्रमाणे आम्ही चलताना मगाच्या भावा म्हणून देखून हे उतारे म्हणजे जेजू आता उच्चार रुपार असा नाही एका वस्तू रुपार असा. काही असं आपण तो मेळना देखून उतार ऐका. कीर्तन 16:8 या फुडा त्या सोम्याक दोळ्या मुखार दवरा. केवळ जेजूक तुम्ही मुखार दवरा. ताणे म्हाका सुटका दिल्या, तो म्हजो सोडवणदार, तो म्हजो रक्षक, तो म्हजो जीवदाता रे. म्हाका सांबाळलेलो, म्हाका पोसचो, म्हाका भायर पडल्याक पुरतो भितर घेवन घेतलेलो म्हजो जेजू एकलोच. ऐका, सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. हांव केदींच हांव आलसो ना. तुम्ही आलतात की? तुम्ही आलतात केदार जाणात की? वारे आयला तुम्ही आलतात, वारे आयला म्हळ्यार तुम्ही कंटीत आलतात, पूण सम्यक तुम्ही सदांच दोळ्या मुखार दवरतात. वारे आयला तुम्ही आला ना, पीड आयल्यार तुम्ही आला ना, बे येता तुम्ही भियेनात. कित्याक? दय दिवचो कोण, बॉल दिवचो कोण, सकत दिवचो कोण, तस्सो सोमी जेजू मगाच्या भाव म्हणून देखून त्या सोम्याचेर विश्वास दवरा. भरपूर देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा. कित्याक? तुम्ही देवाक मेळोंक आयल्यात पळय, खंडीत देव तुमकां मेळ्ळा. मेळ्ळाच म्हूण चिंता. हिंस भाग देव तुमकां दिवं दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.